नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. खाजन शेती पुनर्जीवीत करपाची सरकाराची मोख आसा. हाचे खातीर राष्ट्रीय न्हंय येरादारी कडेन गोंय सरकारान केल्ल्या कबलाती वरवीं निधी घेवन संबंदीत काम करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. 2 म्हयन्यां भितर ICAR वरवीं तज्ञ संशोधकांची समिती नेमून गोंयच्या खाजन शेतीच्या जमनीची तशेंच खाजन शेता विशीं उप्राशिल्ल्या वेगवेगळ्या प्रस्नांचेर फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर तोडगो काडटा अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार म्हणलां. हें काम करतना शेतकार, मुणकार तशेंच मामलेदार तशेंच लोकांक विस्वासान घेवन तांच्यो सुचोवण्यो घेवन खाजन शेती पुनर्जीवीत करता अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. खाजन शेतांनी कारें उदक वचून शेतां पेड्ड्यार जातात. ही शेतां पयलीं भशेन आतां लोक करिनात. मानसेची पावणी घेवपी स्वताचो फायदो चिंतता आनी पावणी करतना फावो ती खबरदारी घेना अशा साबार प्रस्नाक लागून खाजन शेती धोक्यात आसा अशें सभाघराच्या वांगड्यांनी काल लक्षवेधी सुचोवणे वेळार सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या वेळार फकत कांय दिसांपुरतीच न्हय जाल्यार 365 दीस खाजन शेतीची जतनाय घेवपाक जाय अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलें. पॅरा ऑलिंपिक सर्तींनी पदकां फावो जाल्ल्या खेळगड्यांक सरकारान जाहीर केल्लीं इनामां चवथी पयलीं दितले अशें आश्वासन खेळां मंत्री गोविंद गावडे हांणी सभाघरांत दिलां. केदार गावडे हांणी 2024 पॅरिसांत जावपी पॅरा ऑलिंपिकांत वांटो घेवपी खेळगड्यांक सरकार कशा पद्दतीन मजत करता असो प्रस्न प्रस्नोत्तराच्या तासाक केल्लो जाल्यार आमदार विजय सरदेसाय हांणी ह्या वेळार पदां जिखिल्ल्या खेळगड्यांक सरकारान इनामां कशें कॅश इनामां दिवपाचें जाहीर केल्लें. मात ही इनामां संबंदीत खेळगड्यांक अजून मेरेन मेळूंक ना अशें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. खेळगड्यांक प्रशिक्षण दिवपा खातीर जे प्रशिक्षक नेमल्यात तांकां परत सरकारान प्रशिक्षण दिवप गरजेचें आसा. हे शिवाय खेळगड्यांक लागता तें साहित्य खेळगड्यांक तशेंच प्रशिक्षकांक क्लिनीक तशेंच हेर सुविधा खेळ खात्यान वेळात उपलब्ध करून दिवची अशी मागणी आमदार जीत आरोलकर हांणी केली. खेळगड्याचे प्रस्न जाता तितल्या बेगीन सुटावे करता अशें आश्वासन खेळां मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिलें. 2023-24 वर्साच्या मुखेलमंत्री विशिश्ट गुरू राज्य पुरस्कारा खातीर अर्ज मागयल्यात. राज्य शिक्षण संचालनालया दर वर्सा हे पुरस्कार दिता. राज्यांतल्या अनुदानीत तशेंच सरकारी प्राथमीक, माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक विद्यालयांतले शिक्षक CM विशिश्ट गुरू पुरस्कारा खातीर पात्र आसात. 23 जुलय ते 10 ऑगस्ट 2024 मेरेन स्वनामकां वरवीं हे अर्ज स्विकारतले अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी कळीत केलां. शिक्षण संचालनालयाच्या पणजी, म्हापसा आनी मडगांव अशा 3 विभागी कार्यालयांनी ह्या अर्जांनी छाननी जातली आनी पात्र अर्ज मुखार राज्य पावण्यार वतले अशें शिक्षण खात्यान परिपत्रकांत म्हळां. प्राथमीक ते उच्च माध्यमीक पावण्यां मेरेन वट्ट 10 पुरस्कार जाहीर जातले. हातूंत प्राथमीक शिक्षकां खातीर दरेक जिल्ल्या खातीर 2, माध्यमीक शिक्षकां खातीर 4, माध्यमीक मुख्याध्यापका खातीर 2, उच्च माध्यमीक शिक्षकां खातीर 1 आनी उच्च माध्यमीक पुरस्कार प्राचार्या खातीर 1 अशा 10 राज्य पुरस्कारांचो हातूंत आस्पाव जाता. 1 लाख रुपया रोख आनी तसरीफ अशा ह्या पुरस्काराचें स्वरूप आसा. संरक्षण एक्स्पो जाल्ल्या क्विटल बेतूल पठाराचेर इलेक्ट्रॉनिक डान्स म्युझिक EDM महोत्सव घडोवन हाडपाचो संबंद आयोजकांचो प्रस्ताव गोंय उद्देगीक उदरगत म्हामंडळान न्हयकारला. IANS कडेन उलयतना JIDC अध्यक्ष आनी आमदार आलेक्सा रेजिनाल्डो हांणी सांगलें की सनबर्नाचो प्रस्ताव मंडळान न्हयकारला. सनबर्नान क्विंटलान ही कार्यावळ घडोवन हाडपाचो प्रस्ताव आमच्या मंडळ बसकेन आमी न्हयकारला अशें तांणी सांगलें. क्विंटलांतली सुमार 12 लाख चौखण मीटर जमीन कांय वर्सां आदीं अन्न प्रक्रिया पार्क स्थापन करपा खातीर सरकारान घेतिल्ली. सनबर्नान 28 ते 30 डिसेंबर मेरेन दक्षिण गोंयांत 18वी आवृत्ती जातली अशें जाहीर केल्या उपरांत जिल्ल्यांतले कार्यकर्ते आनी लोकांनी निशेध करपाक सुरवात केल्या. शेनवारा फलक घेवन दक्षिण गोंयचे कार्यकर्ते आनी लोक जिल्ल्याधिकारी इमारती समोर जमले आनी सनबर्नाच्या EDM महोत्सवा आड घोशणाबाजी केली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.